आयची सेशन शरणागतीचे टॉपिका वयरी भारी एक डीप टॉपिक आणि रुक्मिणी प्रिया माताजीन सांगले म्हणजे कशें की हें आमी सेशना वाला डिस्कस करचें आसा की पुरा असल्यार बी एक एक पंता मना तृप्ती ना और आनंद ना तशीशी जाता ते कसले जाता आणि ते शरणागती भाव असल्यार ताजेन आमकां कशें एक ताजें एक सोल्युशन मेळटा म्हूण आमी तें पळय. सो सेशन सुरू जावचे पयलीं फुडें प्रार्थना करता. ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाखय चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः. नमो विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामी इति नामिने. नमस्ते सरस्वती देवी गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे. हे कृष्ण करुणा सिंधो दीनबंधो जगतपते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते. तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिय. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद. हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. सो देवालय स्वामीले गुरुले पुराजनाले प्रार्थना करून हें सेशन सुरू करूया. तांगेले प्रार्थना करूया की हें इतले चांगले टॉपिकारी आमकां पुरा जनाक मन दिवन आयकूच तसलें भाग्य दिवका देवा. आणि आमी हें सेशन कंटिन्यू करता आनी इंटरॅक्ट वे करूया. सो तुमी चॅट यूज करूं येता. ते 3 डॉट्स आसा ती थंय करून म्हळ्यार डिस्कस केल्यार आमी कशें न्हय आमगेले पॉयंट्स आमगेले आयडियाज वय ॲट सम पॉयंट्स आमी ह्या सेशनाचे डिस्कस करता रावया. सो आतां प्रेजेंटेशन दिता. तुमी विश्वरूप प्रभुलें सेशन पळोवन अशें पुरो ಸ್ವಲ್ಪ दिवस फूड जालेलें तातूंत तांणी ह्या शरणागती विशय टॉपिकारी संक्षिप्त रुपार उलयलेली ती. सो आज आमी त्यांची कंटिन्यू करूया आणि तांणी त्या श्लोक एक आसा शरणागतीचे ते आमी विवर्सून पळोवया. तुमकां गोत आसतलें की उपदेशामृत तुमी मस्त जनान तुमी ते उपदेशामृत सेशन अटेंड केलेलें आसा. रूप गोस्वामीन बरयलेलें आणि त्यांची तांगेले एक भाव आशिल्ली सनातन गोस्वामी म्हणून. सो हें एक भारी एक चांग जावन आशिल्लें एक श्लोक ते एक शरणागती फॉर्म्युला म्हणून आसा ते आमी सांगीत. सो शरणागती म्हळ्यार अशी की न्ही की हें नवें वर्ड तुमी आयकून अशें पुरो शरण येवचें शरणागती येवचें आणि भारी एक चांग वर्स एक आसा तें आमी मागीर मुखारसून पळोवया. सो हांव सेशन ओपन करतना तुमकां क्वेश्चन निमगीतलो की तुमगेले मनान तूं शरणागती म्हळ्यार कशें येता मनान तूं म्हणून तुमी तें मागीर चॅट बॉक्सार टायप करूं येता. आतां पुराजना गोतस एकदम प्रसिद्ध जावन आशिल्ले श्लोक भगवद्गीतेचे. भगवद्गीते म्हणटरी कृष्णान अर्जुना सांगचें आसा सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज अहं त्वां सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुच. म्हळ्यार अर्जुना म्हगेलें शरण यो म्हूण सांगचें आसा. मात आमगेले मनान येवचें पुरो हाव वील वी सरेंडर कशी आमी शरणागती येवचें शरणागती म्हळ्यार कशें न्हय. सो ह्यांची आमी 2 सेशनांत तूं कवर करचें ट्राय करूया टॉपिक. तुमी चॅट बॉक्सार टायप करचें स्टार्ट करूं येता की तुमगेले मनान तूं शरणागती म्हळ्यार कशें येता. कोणाले विशय उडगास येता की शरणागतीची भावना म्हळ्यार और ताजी मिनींग तुमगेले लेकार कशें येता. सो आय वील लीव द सेशन 2-3 मिनिट्स ओपन. कोणाक टायप इन करता जाल्यार तुमी चॅट बॉक्सार टायप इन करूं येता. वय फुल्ली सरेंडर पुरा शरण येवचें. ओके हांव सेशन 2-3 मिनिट ओपन दवरता. सरेंडर लिव्हिंग एवरीथिंग. ओके पद्मा भटान सांगलां कंप्लीट सरेंडर 100% सरेंडर. ओके पूर्ण रूप. हॅपीनेस ऑर डिफिकल्टी थिंक ऑफ गॉड म्हळ्यार आमगेल्या जिवनान तूं कश्ट येता आसता एक एकदां सूख येता आसता जाल्यार खंयच्याय स्थितीन तूं देवाल उडगास करचो म्हूण तशी ऑपिनियन आयिल्ली आसा. कंप्लीट भक्ती. ओके सो हे विंगड ऑपिनियन्स येता आसा. सरेंडर एट द लोटस फीट ऑफ लॉर्ड कृष्णा. कृष्णाले पदकमलारी पूर्ण भावनेन शरण येवचें.
पुरा विश्वासान शरण येवचें. Surrender everything to God for all good and bad things in life. Correct. की चांग असो हें असो देवाल विशयी चिंतन करचें. Leaving ego, अहंकार सोडचो म्हणून. All are absolutely correct points and they are all connected to the discussion. नागेश भट हांणी सांगिल्लें आसा की भरतान कशी रामाक शरण येयलें आसा म्हणून. आनी तूं आमगेलें इनफॅक्ट ह्या सेशनान तूं हें टॉपिक येतलें वय, सो भरत महाराजा विशीं डिस्कशन वय जातलें भरतालें. कसलें की रामायणाक शरणागती शास्त्र म्हणचें. रामायणाचें एक एक पात्र म्हणल्यार एग्जाम्पलाची की कशी शरणागती जिवनांत पावूं येता म्हणून. देवा लागीं संपूर्ण भक्ती. ओके. सुरे पिक्चरांत हनुमंताल फोटो येयलो म्हणून असो वय. करेक्ट. एब्सोल्युटली सांगल्या म्हणजे रामायणाचे एक एक पात्र तुम्ही काडल्यार पळय शरणागतीची डेफिनेशन तुमकां मेळटा. तांणी कशी एक प्रकार तांगेली भावन आशिल्ली रामाल प्रती. करेक्ट. एब्सोल्युटली. सो सेशनान मुखार सुन वचचें. शरणागतीचें हें एक फॉर्म्युला म्हूण लेखयत तुमी. आतां सांगल्या म्हणकेची रूप गोस्वामी आनी सनातन गोस्वामी. तुमी रूप गोस्वामी उपदेशामृत बरयलें तें कितलें चंद आशिल्लें. तुमी कितलीं सेशन्स पुरा जणांनी अटेंड कर न्हू. तुमी ताजे विशीं आमी डिस्कशन केलां आनी मस्त लेक्चर्स आयकलीं आमी. आनी रूप गोस्वामी आनी सनातन गोस्वामी हांणी दोग जण सारस्वत परिवारा देखून आशिल्लीं कर्नाटकांत. मात तांगेली फॅमिली पुर्वज देखून बेंगॉला सेटल जाल्लीं ती. रूप गोस्वामी नांव संतोष भट्ट आशिल्लें आनी सनातन गोस्वामी नांव अमर भट्ट आशिल्लें. सो संतोष भट्ट आशिल्लीं तांणी ते मोगल सम्राज्य आशिल्लें नांव ताका तांगेलें नांव दबीर खास म्हूण आशिल्लें आनी रूप गोस्वामी जाल्लीं तांणी. आनी अमर भट्ट आशिल्लीं ती तांगेलें नांव साकार मलीक म्हूण आशिल्लें तें मोगल सम्राज्यांतू. आनी मागीर तांणी पुरा सोण जातरी केन्ना वृंदावना येवन राबता ती तांगेलें नांव सनातन गोस्वामी म्हूण जालें. तांणी मस्त जनान तांगेलें मस्त शास्त्र नाना शास्त्र तुमी ते षडगोस्वामी ते भजन पळयता आसतले सब जन तुमी. तांणी कितलेकी शास्त्र पुरा बरोवन भक्ती विशय विवर्सून देवाल भक्ती कशी करची कसन भावना सुका ताजे विशय पुरा बरयलेलें आसा. तांणी चैतन्य महाप्रभू शिष्य जावन आशिल्लीं ती. आनी चैतन्य महाप्रभू म्हळ्यार कृष्णूची आयची काळान तूं कलियुगांत ताणें अवतार घेतिल्लो. कृष्णान सांगिल्लें अर्जुनाक की शरण येवका म्हूण. जाल्यार चैतन्य महाप्रभून आनी तांगेल्या शिष्यान आमकां दाखयलां की कलियुगांत तूं शरण येवची कशी म्हूण तें आमकां दाखोवन दिलेलें आसा. आनी तावळी रुक्मिणी प्रिया माताजीन इंट्रोडक्शनां सांगल्या म्हणकेची ते हरिभक्ती विलासाचे श्लोका वयरी भक्ती विनोद ठाकूर म्हूण हांणी व्हड स्वामी जावन आशिल्लीं ती गौडीय परंपरांतू. तांणी ताजे विशय भजनय बरयलेलें आनी ताजे विशय तांणी मस्त सकट तांगेलो उल्लेख उपरपोट्सांनी दिलेलो आसा. शरणागतीचें मस्त भजन म्हूण आसा. ते शरणागतीचें भावन म्हळ्यार कसं न्हय म्हूण. सो हे श्लोक ह्यांची श्लोक आनी तो स पार्ट आसा तुमी पळयल्यार आमी स पार्ट ओवर नेक्स्ट 2 सेशन्स डिस्कशन वचचें. अबाउट 45 to 50 मिनिट्स आसतलें दोनी सेशन्स. सो हे स पार्ट म्हळ्यार हांव हे श्लोक वाजिता. अनुकूल्यस्य संकल्प प्रतिकूल्यस्य वर्जनम रक्षसिति विश्वासो गोपतृत्वे वर्णम तथा आत्मनिक्षेप कार्पण्ये षड्विधा शरणागती. हे श्लोक मनावर तसं आयकूच तसं कसं की हे एक प्रकार तुम्ही पळयल्यार शरणागतीचे फॉर्म्युला. शरणागती कसं न्हय म्हळ्यार हे सिंपल 6 वस्तू उडगास दवरल्यार ह्या श्लोकान सांगिल्लें तेन्ना आमकां शरणागतीचें डेफिनेशन मेळटा म्हूण सांगितलं. सो आमी क्विकली सुरे ओवरव्यू करुया आनी ओवरव्यू करतरी आयच्या दिवसान तूं सुरे 2 पॉयंट कवर करुया आनी नेक्स्ट 4 पॉयंट्स आमगे ट्यूजडे सेशन जातलें तांतू कवर करूया. सो एक पॉयंट पळोवका जाल्यार ओवरव्यू करता जाल्यार अनुकूल्यस्य संकल्प म्हळ्यार देवाल भक्तीन तूं मुखार सुन येवका जाल्यार कसन तें अनुकूल आशिल्लें वस्तू तें करचें. दोन्ही पॉयंट प्रतिकूल्यस्य वर्जनम खंयचें भक्तीक प्रतिकूल आसा म्हळ्यार खंयचें तूं देवाल भक्ती करचें तूं बाद जाता तसल विशय सोडून दिवच्यो तें प्रतिकूल्यस्य वर्जनम. हे दोन्ही सुरेचे 1 and 2 एक्शन पॉयंट्स म्हळ्यार कसन करचें कसन करूं ना म्हूण. आनी बाकीचे 4 पॉयंट्स पळय ते भावना शरणागती म्हळ्यार खंयची भावनेन आमगेलें जीवन करता आमी म्हणून म्हणटात पळय सगळो दिवस ह्या भावनेंत आसूं आमी.
ते नेक्स्ट 4 पॉयंट्स. सो आज ही 1 and 2 करूया आणि 3, 4, 5, 6 आम्ही नेक्स्ट सेशनात कव्हर करतात. सो चारही पॉइंट गोपतृत्वे वर्णम म्हळ्यार देवाक आमगेलो मास्टर और देवूची देव सोड आमगेल कोणी ना, देव आमगे लाईफाक कंट्रोल करता त्या प्रकार एक भावना. आणि आत्मनिक्षेप म्हळ्यार सगळें जीवन तुम्ही मस्त जनान चॅट बॉक्साक घातल्या म्हणके सरेंडर करचें देवाक आनी तें कशें करचें. आनी कार्पण्य म्हळ्यार क्वॉलिटी ऑफ ह्युमिलिटी म्हळ्यार देवा तुगेले हांव कांय न्ही, तुगेले निमित्त मेगेल जीवन करचें म्हूण तें एक भावन अशें. सो दीज आर द मेन 6 लिम्स. स वस्तस रिपीट करता. अनुकूल्यस्य संकल्प, प्रतिकूल्यस्य वर्जनम, रक्षसिति विश्वासो, गोपतृत्वे वर्णम तथा आत्मनिक्षेप आणि कार्पण्ये. हे स वस्तू शरणागतीचे फॉर्म्युला. हे आमी उडगास करूं येता, उडगास दवर येता. फर्स्ट दोन्ही ॲक्शन पॉइंट्स कसं करका कसं करचें ना, आणि नेक्स्ट 3, 4 भावना. सो आज आमी फर्स्ट 2 पॉइंट्स आज डिस्कस करूया. म्हणून आता शरणागती म्हणल्यार आता हांव एक क्वेश्चन घालना चॅट हाजेरी प्रेझेंटेशनांत की शरणागती आणि मेडिकल ट्रीटमेंट तांतू कशें तुमकां कॉमन पॉइंट्स दिसतात की म्हळ्यार तुमकां सवकी ना आनी तुमी डॉक्टरा वता ती. सो आतां आमी स पॉइंट सांगिल्ले. अनुकूल्यस्य संकल्प, प्रतिकूल्यस्य वर्जनम, रक्षसिति विश्वासो, गोपतृत्वे वर्णम तथा आत्मनिक्षेप कार्पण्य. सो मेडिकल ट्रीटमेंट तुम्ही डॉक्टराला गेल्यार ताजे वाटू तुमकां शरणागतीची भावना वाट कशें कनेक्शन दिसता की बिकॉज वी विल यूज दिस एज अ मेटाफर. ऑफकोर्स एक एज खंयचे एक एक्सप्लेन करता जाल्यार कॉन्सेप्ट एक कसं एक विंगड एक्झाम्पल घेवका पडा तशी. ओके, चॅट बॉक्साचो आन्सर येवचे सूर जाल्लेलो आसा. ट्रस्ट इज इम्पॉर्टंट. करेक्ट. डॉक्टर असो देव असो फेथ असो का एब्सोल्युटली. सिमिलर एक्झाम्पल. ओके, करेक्ट. अमरावती माताजीन सांगला डायट डूज अँड डोंट्स. एब्सोल्युटली. मेडिकल ट्रीटमेंट वी डिपेंड ऑन डॉक्टर. कशी हे श्लोकान सांगिल्लें की आमी देवाल वयर डिपेंड करता. वी कंप्लिटली ट्रस्ट डॉक्टर. करेक्ट. कंप्लिटली ट्रस्ट डॉक्टर. करेक्ट. सो तुम्ही आमी एक्झाम्पलाची के विवर्सून पळोवया मागीर डॉक्टरांनी. सो एब्सोल्युटली आमी डॉक्टराले वतात जाल्यार कंप्लिटली ट्रस्ट करता ती. ह्या श्लोकान तुवें त्या पॉयंट आशिल्लो न्हू रक्षसिति विश्वासो म्हणून देव आमगेलें रक्षण करतलो म्हणून. सो मेडिकल ट्रीटमेंट आमी खंयचे डॉक्टराले वताना आमी ताका ट्रस्ट करता ती की जातलें म्हणून. सो एक एज एन एक्झाम्पल यूज करच्या खातीर वी विल सी द मेडिकल मॅटरफर. सो तुम्ही रायटली पॉयंट आउट केलें ना आनी तूं कसं नस म्हणून. आता मी खंयच्याय डॉक्टराले गेल्यार वन ऑफ द थिंग्स विच इज देअर इज की म्हणटात आमी प्रिस्क्राईब अँड प्रोस्क्राईब. म्हळ्यार डॉक्टर तुमकां कसं प्रॉब्लेम आसा जाल्यार तो सुद्दां डायग्नायज करता आनी मागीर डायग्नायज करतरी तो कसं सांगता की कसं करका, कसं वखद घेवका, कसं खावका तें सांगता. आनी प्रोस्क्राईब म्हळ्यार कसं करू नज हे सांगता. हे वस्तू खावचें नज, अशी अशी करू नज. तो दोन्ही सांगता. डूज अँड डोंट्स. प्रिस्क्राईब अँड प्रोस्क्राईब देव डॉक्टर सांगता. शरणागतीचे फर्स्ट 2 पॉइंट तशी आसा. अनुकूल्य संकल्प, प्रतिकूल्यस्य वर्जन. म्हळ्यार देवाल भक्तीन तूं मुखारसून येवका आनी जिवनान तूं तें आध्यात्मीक आनंद पावन खुशेर आसूं का म्हळ्यार आमी आमगेल्या परिवारान तेन्ना ते कशी फॉलो करका. देर आर सम रुल्स अँड रेग्युलेशन्स वीच वी हॅव टू फॉलो. जस्ट लायक डॉक्टर आमकां सांगतलो की हें करका हें करूं नज म्हणून. आणि एक प्रकार शरणागतीचे आनीक एक एक्झाम्पल अशी येवचें पुरो. पण आमी पॉप्युलर कल्चरान पळयतात न्हू की पिक्चरांत आनी तो पुलिसांची येवन गन दाखोवन सांगता सरेंडर म्हूण आनी तो कोणा गन दाखयला तो हात वयर करून नुतर आपता. तो सरेंडर म्हळ्यार तें आसतलें की नुतं अशें खंडित न्ही. कसं की आमी गोतस की भगवद्गीतेन तूं अर्जुनाक देवान शरण आयिल्लें मलसिता अर्जुन नुतं बैस न्ही देवा वय रक्षसिति तुमची म्हाका रक्षण करता तुमची लढाई करी हांव नुतं बसत रथारी म्हूण सांग न्ही. इनफॅक्ट भगवद्गीते जातरी तेचे 8 दिवस कुरुक्षेत्राचें तें युद्ध आशिल्लें तातूंत अर्जुनान कसं पराक्रम दाखयलेलो आसा आनी तो देवाल भक्ती खातीर हें धर्मयुद्ध म्हूण ताणें युद्धांत भाग घेतिल्लो आसा. सो शरण येवची म्हळ्यार एक पंत अशी येवचें पुरो की इज इट पॅसिव्ह म्हणून
शरण आयल देवा तुगेल वैरीची आता हांव कसन करचें म्हाका कांय करचें जायना हांव शरण न्ही शरणागती म्हळ्यार इनफॅक्ट इट्स अ कॉल फॉर ॲक्शन म्हळ्यार कसन की कोरका तूं शरण म्हळ्यार पॅसिव जावचें न्ही म्हणून त्या वेळी आमी क्लियर करूं येता आता डॉक्टराल रोल इम्पॉर्टंट आसता आता जस्ट एक आनीक एक क्वेश्चन निमगे हें मेडिकल ट्रिटमेंट एग्जाम्पलान तूं डॉक्टराल रोल इम्पॉर्टंट की पेशंटाल रोल इम्पॉर्टंट ह्या प्रोसेसान तूं आपस एक दोग जन कोणी आन्सर करूं येता कंप्लिटली डॉक्टर बोथ ओके कोणाल मोर सिग्निफिकंट रोल आसा और कोण चड काम करता डॉक्टरान चड काम करता की पेशंटान चड काम करता ओके पेशंट ओके आन्सर्स आर कमिंग पेशंटाल रोल चड आसा दोग जनाले ओके आनी कसा व्यूज आस की ओके पेशंटाल रोल चड आस के डॉक्टराल एग्जाम्पल अंतू ओके ओके और मोस्ट आन्सर्स आर पेशंट करेक्ट सो आमी पळयल्यार दोग जनाल रोल इम्पॉर्टंट आची कसले की द मेडिकल ट्रिटमेंट प्रोसेस जावं दोग जनांतले ते प्रोसेस जावचे सादिना जाल्यार तुमी पळोवन अशें पुरो की डॉक्टरान एडवायस दिवचे आसा की हें करका म्हूण डॉक्टर डायग्नोसीस करून सांगल्या म्हणके डायग्नोस करेक्ट करून तो कशें की एक ट्रिटमेंट रेकमेंड करता मागीर ते फॉलो करची पेशंटानाची सो डॉक्टरान रोल इम्पॉर्टंट आसा एकदम महत्वपूर्ण आसा डॉक्टरान कसं की डॉक्टरान सांगितलं तो इन्स्ट्रक्शन्स और तो कसं सांगता करका ते करू ना ते इन्स्ट्रक्शन्स इम्पॉर्टंट आसा जाल्यार ते रुल्स फॉलो करचे रिस्पॉन्सिबिलिटी पेशंटा वयरी आसा सो अशी न्ही की डॉक्टरान सांगलें ऑटोमॅटिकली जाता त्या पेशंटान कसं सांगलां ते सांगनातलें ते करका तशी ती आध्यात्मिकांतू गुरु देव साधू शास्त्रांत आमकां मस्त सगळे इन्स्ट्रक्शन्स मेळटा दॅट इज लायक डॉक्टर्स दे आर टेलिंग अस गायडिंग अस मात कितलें गायडन्स दिल्यार आमी तांणी सांगिल्लें फॉलो करनातल्यार ट्रिटमेंट जातलें की खंडिता जायना सो डॉक्टराले रोल इज सिग्निफिकंट जाल्यार रिस्पॉन्सिबिलिटी आमगेलीच तें ट्रिटमेंट फॉलो करचें आनी फेथ इज रिक्वायर्ड वैद्य नारायण हरी करेक्ट एब्सोल्युटली ट्रस्ट इज फॉलोइंग सो फेथ इज व्हेरी इम्पॉर्टंट की रक्षसिती विश्वासू कशी आमी डॉक्टराल वेरी फेथ दवरून वता ती ताका आमगेले सिस्टम आसना फॅमिली डॉक्टर म्हणून कसं जालें की फूड दोखून फॅमिली जन वता ती आनी कसन की एक विश्वास आसा की ताण कसन की दिलें वखदान गुण जाता म्हणून चांग कसन की एक फेथ आसा इनफॅक्ट इंग्लिशान एक वर्ड आसा प्लेसिबो इफेक्ट म्हणून एक पंता डॉक्टर्स तांकां कळटा की हाका कसन तशी कांय सिकनेस ना कसं की मेंटल इश्यू आसा ताका तांणी अशी कसन नॉर्मल कसन टॅबलेट दितात की ताची कसन इफेक्ट ना जाल्यार ताका डॉक्टरा वयर विश्वास आशिल्ले निमित्त तो गोळी खातर सांगते हा आतां म्हाका समज जाल्लें म्हणून ताका प्लेसिबो इफेक्ट म्हणटात इनफॅक्ट मेडिकल टेस्टिंगांतूय केन्ना खंयचें मेडिसीन अप्रूव जावपा पळय गव्हर्मेंटान तांणी तें दिवन पेशंटाक पळयतात की प्लेसिबो इफेक्ट की ना चड इफेक्ट आसना बदो वखद घेवन तेन्ना मात तें वखद पास जाता म्हळ्यार मस्त पंता मायंडा निमित्त पुरो ऑरिजिनेट जावची डिजीज सो आमकां खंयच्यारी विश्वासार मुखारसून वता ती तेन्ना त्या विश्वासान केलेल्या निमित्ताची अर्ध प्रॉब्लेम सॉल्व जाता म्हणून सांगिल्लें आसा सो रक्षसिती विश्वासो आनी ह्या शरणागती प्रोसेसांतू आमी गोपत्रित्वे म्हळ्यार देवा लोटू एक संबंध पावचे म्हणून सांगचें आसा सो दॅट इज आमी हे मेडिकल ट्रिटमेंटाचे और डॉक्टरान एग्जाम्पल पळयलें जस्ट टू कीप इन माइंड की शरणागतीचे प्रोसेस आवट ते कशें कनेक्टेड आसा म्हणून जस्ट टू अंडरस्टँड आतां तुमकां कसन दिसता की ओके आतां आमी कळ्ळें की शरणागती प्रोसेस म्हळ्यार हें कसं करचें ना आनी खंयची की चार भावना की रक्षसिती विश्वास देव रक्षण करतलो देवू मेगेल अन्नदाता तागेल निमित्त मेगेल जीवन चलता ह्या पुरो भावनेन करता आसा जाल्यार देवाल मनांत कसन अशें पुरो की देव आमगेल दोकून कसन एक्सपेक्ट करता की भंयान येवन आमी तागेल पांय पडका की आमगेल कसन की मस्त मन आमचे कडेन इच्छा आसा तें पूर्ण करचें तागेले आयल्या ताका खुशी जाता की आमी कसन की एक कर्तव्य भावना की हें म्हगेलें कर्तव्य की हांव देवा पांय पडका हें करका की एक प्रेमान प्रितीन आयल्यार देवा खुशी जातली सो खंयची भावनेन आमी देवाल शरणागती पावल्यार देवा खुशी जातली ओके आय थिंक ऑल आन्सर्स तांतूं एब्सोल्युटली कन्सेन्सस आसा विंगड कोणी खंयचे विंगड आन्सर करनी पुरा जन सांगता ती प्रिती देवाल भक्ती ताजेन आयल्यार देवा खुशी जाता म्हणून सो इट इज व्हेरी क्लियर रायट मात नॉट नेसेसरली की आमी एवरी टायम देवाले वताना
भक्तीन वतात ते प्रोसेस कशी असता म्हणून आम्ही आयची सेशनान तू मुखार सुनी डिस्कस करूया. डेफिनेटली तुम्ही सांगील करेक्ट, देवाक प्रितीन शरणागती आयल्यारी त्यांची देवाक खुशी जाता. सो हे एक प्रकार तुम्ही पळयता 4 लेवल आसा ती. देवा लोटू संबंध पावचे, कनेक्ट जावचे, ते चांगाची भयान कसच्या विशयांत भंय असल्यारी देवाला प्रार्थना करचें, देवाला नाव उडगास करचो, कसं आमगेली इच्छा असल्यारी देवाला प्रार्थना करचें, कसं आमगेले हे फूड दोकोन चोल नायलें देवाला प्रार्थना करका, कसं की अनुष्ठान करका ते करचें, तेवय चांग. हे मात हे एक प्रकार पळयलें प्रोग्रेसिवली विंगडलो. पुरा पशी श्रेष्ठ जावन आशिल्लें तें भक्तीन देवा केन्ना आमी प्रार्थना करता ती, देवा लोट संबंध पावता ती, तें पुरा पशी श्रेष्ठ जावन आशिल्लें शरणागती म्हूण सांगयता. कसलें की देवान सांगचें आसना मन मना भव मद भक्तो मद्याजी माम नमस्करू माम ए वैश्यसी सत्यम ते प्रतिजाने प्रियोसी मे. प्रियोसी मे म्हळ्यार प्रितीन मेगेल शरण येवका म्हणून, मेगेल विशय चिंतन करका म्हणून देव सांगता म्हणून लेखयता. सो भक्ती मस्त पणता येता आणि प्रभुपाद स्वाम्यान भक्तीक एक सेंटिमेंटा म्हणके ट्रीट करणी. तांणी ट्रान्सलेट करताना सांगिल्लें डिवोशनल सर्वीस म्हणून. म्हळ्यार भक्ती म्हळ्यार सेवा म्हणून. म्हळ्यार खाली एक भावन न्ही की भक्ती हो कसं की एक सेंटिमेंटल न्ही, तें कसं की एक प्रॅक्टिकल ऍप्लिकेशन आसा. भक्ती म्हळ्यार हें करका, भक्ती म्हळ्यार हें करचें ना, आनी त्या लेकार आमी आमगेलें जीवन करूं येता म्हणून. सो आतां नॉर्मली आमी स्टार्ट आउट जाता और केन्नाची आमगेलें मस्त सकड जन्मजन्मांतरा दोश असता ती. सो आमकां हे प्रोसेसान तूं फुल्ली सरेंडर जावचें म्हणटात पळय तुमी मस्जिदान चॅटा गेलें. शरणागती म्हळ्यार फुल्ली सरेंडर. फुल्ली सरेंडर फर्स्ट डे जावचें 7 दीस की भारी कश्ट. आनी आमी कशें करता ती कंपार्टमेंटलायज करता ती. म्हळ्यार ओके हें आमगेलें हें लायफ, हें आमगेलें ऑफिस लायफ, हें आमगेलें फॅमिली लायफ आनी हें आमगेलें भक्ती लायफ. आतां शरणागती म्हळ्यार आमगेलें सगळें जीवन भक्तीचें एक भाग जाता. जन्मजन्मांतरान देखून भक्ती म्हळ्यार अशें आसा की एक जन्मा देखून आनीक जन्मा कॅरी फॉरवर्ड जाता तें. देवान सांगचें आसा की थोडे वेळ भक्ती केल्यार देव केन्नाय विसरनाक तें. सो दिस इज द मूड इन शरणागती की भक्तिमय करची पडल्या जीवन. तें एक आमगेलें जिवनाचो भाग न्ही, भक्तिमय जीवन आसा पळय, भक्तीची कसं प्रोसेस आसा ताजे भाग आमगेल लायफ पूण त्या भावनेर मुखार सून वचचें. तें भक्तीचे आमी एक पंचार ट्रान्सलेशन डिवोशनल सर्वीस ट्रान्सलेशन म्हणून सांगयता आनी तें प्रितीन करचें. गर्भांत आसतानय भागवतमान सांगिल्लें आसा की तो चड वस्त गर्भांत तो सांगतके गर्भान ना निर्जिगमिशे बहीर अंधकूप हे म्हणून तो परमात्माला प्रार्थना करतके हे म्हाका भायर अंधकूप येवची नाका, मिथ्या मतीर यदनु संस्थिती चक्रम येतात म्हणून. म्हाका हें अपास मृत्यू जरा व्याधी मृत्यूचे संवसारान चक्रांत पडचे नाका परमात्मा म्हणून तो गर्भांत आसतना प्रार्थना करतके मागीर तो भायर येयलो तापास विसरता म्हणून सांगिल्लें आसा भागवतमान तें उल्लेख. ताकाची आमकां पळयल्यार देव आमकां शरणागती येवच्याक फोर्स करना. अशी न्ही की तेंचे सिच्युएशन देव फोर्स करना आमकां. तें आमगेलें आशिल्लें तें स्वतंत्रता आसा पळय तें की देवाल शरणागती वचूं का की वचचें ना तें देव आमकां तें चॉयस केन्नाय दिता आमकां. आनी देवाल वयर विश्वास करचें की ना तें एक पॉयंट येता रक्षिशी विश्वासो. ते विश्वास करका की ना ताजे खातीर देवान भगवतगीते सांगचें आसा संशयात्मा विनश्यती नायम लोको स्थिन परो म्हणून. म्हळ्यार ह्या लोकांचो न्ही त्या लोकांचो तो मदें शिरकून पडटा म्हणून. म्हळ्यार विश्वास आसूकाच न्हू खंयच्यान तूं मुखार सून वचूंका जाल्यार विश्वास आसूकाची. आमकां तसं अज्ञानच्या श्रद्धाधानस्य संशयात्मा विनश्यती म्हळ्यार विश्वास नासल्यार खंयच्यान तूं मुखार सून वचचें जायना. आतां आमी कसं खाता ती जेवण करता ती कसं खाता ती खाली सिता आमगे पोट्टा भितर वचून तें डायजेशन जातलें म्हणून आमकां विश्वास आसा. देवान तें अरेंजमेंट करून दिलां आमकां तें डायजेशन प्रोसेस आमगे पोट्टा भितर कशें जाता म्हणून एक्झॅक्टली गोतच की गोतना खंडेता गोतना. ಸ್ವಲ್ಪ फ्यू डॉक्टर्स आनी त्या मागीर तांणी आनीक डिस्कवर करता आसा ती की कसं पार्ट्स आसात आमगेल्या बॉडीन तूं ते कशी फंक्शन जाता आसा. मेडिकल सायन्स एडवान्स जाता जाल्यार कसं कितें जाता वयना देवान अरेंजमेंट केलेलें आसा ताका आमकां विश्वास आसा. आतां आमी हें कॉलारी सेशनान तूं
कितली जन आसा ती वेरियस एज ग्रुप्साचे 35, 45, 55, 65, 75 मस्त एज ग्रुप्सार आसा ती जाल्यार आमी हे सेशनांत भाग घेता आसा ती भक्तीपूर्वक आयकता आसा ती म्हळ्यार तांतूंक कसां की आसा की देवाल विशेष कृपा आसा म्हूण खंडीत आमगेले वयर आसा म्हळ्यार कितली जन आसा ती ते 25, 35, 45 एज ते पावनात तांगेले जिवनांतू ताची पशी फुडें तांगेले जीवनांत जाता म्हळ्यार आमी पळोवंक जाल्यार वी कॅन सी लायफ एज अ मिराकल की सिंपली आमी जिवंत आसा ती आनी देवाल विशीं आमकां उलोवचें भाग्य मेळटा आसा तेंच एक मिराकल म्हूण आमी मनावर येता तो एक विश्वास दवर येता सो आमी पळोव येता की सांसान विशयांतू आमी कशी मिराकल पळोव येता म्हूण पळोव येता मुखारसून पळोवंक जाल्यार आतां फर्स्ट पॉयंट आशिल्लें अनुकूल्यस्य अनुकूल्यस्य म्हळ्यार भक्ती खातीर अनुकूल आशिल्लें तें फर्स्ट पार्ट न्हू शरणागती फॉर्म्युलाचे तो तुमगेले मनांत कसन येता अनुकूल म्हळ्यार शरणागती वच्चे कसां करता आमगेले जिवनांतू चॅटान तुमी टायप करूं जावं जाल्यार तुमगेले लेखारी भक्तीन तूं शरणागतीच तुमी आमी प्रोसेस आमी स्वल्प वेळ आमी फॉर्म्युला पळयलें अनुकूल्यस्य पळयलें प्रतिकूलशील पळयलें रक्षस कसं भावना डॉक्टराल एग्जाम्पल घेतलें आनी प्रितीन देवाल शरणागती आयल्यार देवा खुशी जाता त्या हांवें पॉयंट पळयलें सो अनुकूल्यस्य ते भाग आसा शरणागतीचे तुमगेले लेखार कसन पार्ट तातूंत इन्वॉल्ड अशें अनुकूल वस्तू म्हळ्यार कसन अशें पुरो भक्तीन मुखारसून वचचे खातीर तुम्ही चॅट बॉक्सात टायप करूयात पुणे ओके वेन यू आर इन गुड हेल्थ गुड पॉइंट चांग हेल्थ असल्यार ते भक्ती खातीर अनुकूल आसता एब्सोल्युटली देह दिलें देवान दिलेलें गिफ्ट एंड टू कीप इट इन गुड हेल्थ इज आवर हे ड्युटीचे ट्रस्ट एंड बिलीफ देवा वयर विश्वास असल्यार ते अनुकूल आसता करेक्ट our capability to serve both with health and wealth. Very good point. काया वाचा मनसा म्हणतात पण पुरा रिते देवाल सेव करचें तें अनुकूल डू युअर बेस्ट एंड लीव द रेस्ट टू कृष्ण वय आमगेले कसं साथ दिवस तें कोर न्हू रिजल्ट्सा खातीर देवाल वयर विश्वास दवरचे तशी भावन असल्यार तें शरणागती खातीर अनुकूल आसता कंप्लीट डिवोशन फुल सरेंडर एंड फेथ एब्सोल्युटली एकदम लायक पॉयंट्स येता आसा अनुकूल इनफॅक्ट आम्ही मस्जन हरे कृष्णा महामंत्र जप करता अशा पुरोती हरे कृष्णाच्या महामंत्राचे जप म्हळ्यार कसं ना एक प्रकार आम्ही पळोव येता की ताची ट्रान्सलेशन म्हळ्यार ते आमकां देवा तूंची हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे देवा आमगेलें रक्षण करी ह्या भावनेन आमी तो जप करचें कीर्तन करचें आनी हेल्पलेस रुपार कशी प्रभुपाद स्वामीन सांगचे एक सान चेडू हेल्पलेस रितीर तागे लावसो आपयता तिगे लावसो आपयता रोवणू त्या भावनेर आमी जप करचे और हरे कृष्णा मंत्र जप करचे म्हणून आनी तशी जप केली सुद्दां देव आमकां शरणागतीची भावना आमगेले भितर वाडयता आनी आमकां चड चड देवाल सेव करचें भाग्य मेळटा म्हूण पळय हें एक पॉयंट तुमी अंडरस्टँड करून इम्प्लिमेंट केल्यार ते शरणागतीची भावना ऑटोमॅटिकली इम्प्रूव जाता वतलें आमगेल्या लायफांतू सो हाजे विशीं आमी मुखारी डिस्कस करूया ह्या पॉयंटारी सो आतां आमी तुमी सांगिल्लें एब्सोल्युटली करेक्ट अनुकूल्यस्य पार्टारी आतां आमी एक दोन एग्जाम्पल पळोवया अनुकूल्यस्याचे कशी हें करूं येता म्हणून एक एग्जाम्पल आमी पळोवंक जाल्यार आमी पळोव येता की बली महाराजालें शरणागतीचें करेक्ट बली महाराजाल शरणागतीचें ताणें कशी आत्मनिक्षेप म्हळ्यार वामन देवाल येता कशी शरण आयलो म्हणून कसं जालें की आतां आमी तुमी भजन आयकून अशें पुरो कमल दल जल जीवन तलमल भजऊ हरिपद नीती रे श्रवण कीर्तन स्मरण वंदन पाद सेवनम दास्य रे पूजन सखीजन आत्मनिवेदन गोविंद दास अभिलाष रे म्हळ्यार कमल दल जीवन हें लायफ अनसर्टनिटी मस्त आसता लायफान तूं म्हूण जाल्यार देवाल सेव करचें देवाल शरण येवचें तें भक्तालें तांगेलें हेंच एक मनांत आसता म्हणून समाव ऑर अदर देवाल विशें कनेक्टेड जावका म्हणून हितेन तूं सांगचें आसा चतुर्विधा भजनते मा म्हणून 4 टायपा जन मेगेले येता ती म्हणून तूं खंयचेय रुपार देवाल कनेक्ट जावचें तें अनुकूल्यस्य संकल्प म्हळ्यार तें अनुकूल आशिल्ल्यांची म्हणून गजेंद्रालें एग्जाम्पल तुमी त्या पोस्टरान पळोवन अशें पुरो की गजेंद्र देवाक आपयता कश्टांत आसतना
कशें की कश्ट आसता तांदे आनी देव पावता ताका हांव तुगेलो शरण येता म्हणून विश्वासार आपयता सो आमी पळय येता श्रद्धावान लभते ज्ञानम तत्परा समतेंद्रिय म्हळ्यार कोण श्रद्धा आसा ताणें खंडिताची देव ताका पावतलो म्हणून सांगिल्लें आसा सो 3 प्रकाराचे एक प्रकार क्लेश येता आतां कसं आमकां तसं आदी भौतिक आमी भगवद्गीता कोर्सांत आयकलें अशें पुरो 3 नमुन्याचे आदी भौतिक आदी दैविक आध्यात्मिक म्हळ्यार आमकां देवान हें जल्मा येताना हें बॉडी एंड मायंड मन आनी हें शरीर दिलां हें एक मशीन दिलेलें आसा जाल्यार हें मशीनाचें कंडिशन पुरा जनाल विंगड आसा विंगड परिस्थिती आसा ಸ್ವಲ್ಪ ಜನ स्त्री रूपाचें मशीन मेळिल्लें आसा ಸ್ವಲ್ಪ ಜನ पुरुष रूपाचें मशीन मेळिल्लें आसा आनी तें मशीन विथ टायम चेंज जाता यौवन विंगड एजा ಲೆಕ್ಕಾರಿ विंगड स्टेटा ಲೆಕ್ಕಾರಿ विंगड कंट्री ಲೆಕ್ಕಾರಿ हें मशीन चिके विंगड आसता करेक्ट हाची निमित्त आमगेल सिच्युएशन लायफांतू विंगड आसता म्हळ्यार आमगे लायफांतू ಸ್ವಲ್ಪ ಜನ ಸ್ವಲ್ಪ वस्तू करचे कश्ट जावचे पुरो ಸ್ವಲ್ಪ जन ते सुलभ रितीर करचे पुरो ती सो ह्या प्रकार पुरा आसता सो खंयच्या सिच्युएशनांत आसतना देवाल विशयी कशें मनावरचें त्या अनुकूल आसा भागाचें म्हणून आतां बली महाराजाल पळयल्यार तुमकां काणी गोत आसतली की बली महाराजाले गुरु शुक्राचार्य आशिल्ले ती आनी केन्ना वामन देव येता दर्शन अवतार घेता तेन्ना शुक्राचार्य तांकां सांगता की ना हागेर शरण वचूं नाका तूं म्हणून हो पुरा घेतले तुगेलें म्हणून आतां तुमी पळयता बली महाराजाल तो राज्य मेळ्ळेलें तागेल्यान तुका कसं की एक ती परिस्थिती आशिल्लें तागेलें तें पराक्रम आशिल्लें तांगेले गुरु शुक्राचार्याल निमित्त मेळ्ळेलें तांकां तें जाल्यार ह्या स्थितीन तूं बली महाराजान कसं नाशिल्लें तांकां कळटा बली महाराज म्हळ्यार बली महाराजाल राज्य कोण आशिल्लो प्रल्हादाक होड भक्त आसवे सो प्रल्हाद हाल नातू म्हणल्यार बली महाराजाक कसने जे कसने गुण आसतलेंची न्हू प्रल्हादाले कितले म्हळ्यार प्रल्हादाल नातू न्हू सो ते भक्ती वामन देवा पडलेली सिता ते भक्ती बली महाराजाले हृदया भितर आसता आनी ताका हेंच मना येता की शुक्राचार्य सांगता आसा शरण वचूं नाका वामन देवाले म्हणून जाल्यार तो शरणागती तूं वत वामन देवाल्याक कसं जालें की तो सांगता की विष्णूल भक्ती करचें अनुकूल आनी देवाल भक्ती करचें कसं अनुकूल आसता तें हांव करतलो म्हणून सो त्या प्रकार आमी पळयता की कसं की एक कश्ट आसतना वय कशी की एक सिच्युएशन कोण की एक सिनियर पर्सन आसा ताणें ताका सांगलें अशी कोर नाका म्हणून आनी तो अशी नॉर्मल सिनियर पर्सन न्ही तागेले निमित्त ताका मस्त कसं बेनिफीट जालें जाल्यार बली महाराज कसं पळयता की भक्ती खातीर कसं अनुकूल म्हळ्यार देवू आयिल्लो आसा आनी देवाल शरण वचचें हाजी कितें कसं व्हड विशय आसवे पूण हें मना वचून देव मुखारसून वता म्हूण सांगिल्लें आसा तो आमकां शास्त्रांतू मस्त सकडन नॉलेज मेळटा आतां आमी मस्त सकड सेशन्स अटेंड करतलीं बुक्स वाचितलीं ती मस्त सकड नॉलेज मेळटा इट इज लायक हॅविंग अ मॅप म्हळ्यार आतां आमकां खंय वचका जाल्यार आमकां मॅप पळोवका न्हू ह्या जाग्यार तकून ह्या जाग्यार कशी वचका म्हूण जाल्यार मॅप मात पडलेल्यार वचचें जातलें कसं पूण कोरका ड्रायव्ह करून वचुका पडटलें न्हू तेन्ना मात त्या जाग्यार वचून पावतली मॅपा भितरय त्या जाग्यार वचून पावचें जायना तशींच आमकां गुरू साधू शास्त्र तांगेले दयेन आमकां तें मॅप मेळटा आमगे लायफांत कशी कोरका म्हणून आनी ते आमी मॅप फॉलो करून अनुकूल आशिल्ली वस्तू केन्ना करता ती तेन्ना ते मॅप फॉलो करून गेल्यार आमगेलें कसं फायनल डेस्टिनेशन आसा म्हळ्यार जिवनांत आमकां तें यश पावच्या खातीर कसं जावका तें आमी खंडीत तांतू कसं आमगेलें तें जीवन सार्थक करचें तसलें भाग्य मेळटा म्हणून सांगिल्लें आसा भक्ती एक रुपार म्हणटा कल्पतरू आमगेलें कसं इमोशनल सोशल इंटलेक्च्युअल म्हळ्यार आमकां संबंध जावका चांग रुपारी आमगेले सोसायटींतू इमोशनली म्हळ्यार चांग रुपार परस्पर प्रितीन राबुका जना लोटू इंटलेक्च्युअली म्हळ्यार आमकां कसं की क्युरियोसिटी आसता की हें कशें चलता हें कशें चलता हें जगत हें प्रॉब्लेम कसं आसा भक्तीन तो आमी भाग घेतल्यार हें पुरा आमगेलें कसं मन आस पळय तें पुरा सॅटिस्फाय जावचें साध्य आसा म्हळ्यार आमगेलें कसं मन आस पळय तें देव चलोवसून दिता म्हणून सर्व भावे भगवत आश्रय भगवत भक्तितः सर्वम कसं तुमकां जावका जिवनांतू ते भक्तीच संस्कृती ते भक्तीच कल्चर ते कसं अनुकूल आसा आनी ते कसं प्रतिकूल आसा ते रुल्स फॉलो केल्यार तुमकां कसं जिवनां जावका ते खंडीत मेळचें साध्य आसा म्हूण पळयता मस्त जनान तावळी रामायणाचें एग्जाम्पल दिलेलें आसा भरत महाराजालें रामायणाक शरणागती शास्त्र म्हणटा ती तुमगेल मनांत खंयची एग्जाम्पल्स येता रामायणाचे पळयल्यार तावळी एक भक्तान सांगिल्लें आसा भरत महाराज म्हणून मागीर एकल्यान सांगिल्लें की हनुमंतालें म्हूण
आणि कोणाले मन आहेत की खंयची पात्र तुमगेले मन आहेत शबरी ओके ऍब्सोल्यूट रामायणाक शरणागती शास्त्र म्हणटा ती करेक्ट सो कितले सकट एक्झाम्पल्स असतात रामायणांत आमगेले मन आवेल्यारी तुमगेले फेवरेट कोणी पात्र वेशा पुरो रामायणाचे की कोणा तुमकां लायक जाता म्हणून आता आमी पळयल्यारी की मस्त सकट पात्र असत रामायणांत खंयच्यात आमी पळयता आनी शरणागतीचे भावन दाखयलेलें आसा भाई मस्त सकट आन्सर येता विभीषण हनुमान प्रतिकूल परिस्थितींतूय तांणी कसं केलें ना म्हणून देवाल शरण आयली ती आता तुम्ही पळयता आमी एक एक्झाम्पल घेता बालकांडान तुम्ही पळया ती अशी असता की त्यांनी देवाल शरण येता आनी देव सांगता की तुम्ही पुराजन देवतांक की तुम्ही पुराजन हांव अवतार घेवचे आसा तुम्ही पुराजनान तुम्ही तो घेवका वानर रुपारी म्हणून आता तुम्ही पळयता देवी देवता म्हळ्यार तांणी कितले पराक्रमी कितले तांणी छंद असतात पळोवच्याक तांगेले तेज असता जाल्यार तांणी देवाल शरण येवच्या खातीर पुरा विसोरून वानर रुपां येता ती तुम्ही पळयता देवी देवता म्हळ्यार तांणी कितले छंद आसतली पळोवच्याक तांगेले शरीर कसं तेजोमय आसतलें जाल्यार ही शरणागती घेवन तांणी पुराजन रामाले लिलेंत भाग घेवच्या खातीर वानर रुपारी शरणागती जावन येता ती तशी तुम्ही पळयता अयोध्या कांडांत भरत महाराजान सांगिल्लें आसा भरत महाराजा विशयी कसं उलयता ती अयोध्यावासी जाल्यार तो रामाल भक्ती सोडना पूर्ण रुपार शरणागती आसा अरण्य कांडाची काणी घेतल्यार कितली सकट ऋषीगण तांणी देवान वनांत आसतना कितकी जन देवाल शरणांत आयिल्ले आसा आनी कितलीकी सकट ऋषीगण कोण देवाल शरण येतात पळय तांणी मुखार सुनू कृष्ण लिलेंतू तांणीची गोपी जावन अपास जन्म घेता ती म्हणून सांगिल्लें आसा आनी देवाल लिलेंत भाग घेता ती हे ऋषीगण किष्किंदा कांडांत पळयल्यार सुग्रीवाल काणी पळयता आमी की कशी ताण रामाल वयर विश्वास दवरून ताणें तागेलें जीवन केलेलें म्हणून सुंदर कांडांत तूं हनुमंताल तर व्हड लिला आसा जाल्यार तातूंत एक भक्ताल पळोवका जाल्यार आमी पळयता की ती राक्षसी शरीरार आशिल्ली त्रिजटा जाल्यार ती सीताक ती सांगचें आसा केन्ना सीताक दुख्खांत आसता ती सांगता ना तूं विश्वास आसा राम खंडीत येतलो म्हणून ती कशी पुणी करून सीता मैयाल उलयता आनी कसनेपुणी सांगता म्हळ्यार ती राक्षस शरीरार येवन तीन त्या कशी रामाल खातीर भक्ती केलेली त्रिजटान आमी पळयता त्यावेळी एक शरणागतीची भावना आणि युद्धकांडाच तुम्ही सांगल्या म्हणजे विभीषणाल तर व्हड एक्झाम्पल आसा सो मस्त सगळे एक्झाम्पल्स आसा ती शरणागती भावना कसं अनुकूल म्हूण आसता म्हूण आणि नवविधा भक्तीचे आमी रुक्मिणी प्रिया माताजीन सांगिल्लें आसा आमगेले एवरी सॅटर्डे सेशनांत केलेलें आसा श्रवणम कीर्तनम हें पुरा करचें देवाल भक्ती खातीर अनुकूलाची म्हूण सांगिता आनी देवाने पर्सनली एक्झाम्पल दिलेलें आसा कृष्णान कशी म्हळ्यार एक पर्यंत सुदामा ब्राह्मण केद नेत्त पळय ताका भारी चांग रुपारी देव तागेलें आसनार बसयत के आनी ताका भारी ब्राह्मण म्हणून तागेले पुरा रुपारी तागेले विजृंभणेन म्हणटात पळय तागेलें स्वागत करता गे देव तेन्ना एक मिनिटा खातीर सुदामा ब्राह्मण आसा पळय तागेलें मन आयत के कसने देवान हांव विंगड कोणी म्हूण लेखून म्हगेलें स्वागत करनी न्हय की कोण की व्हड मनुश्य येवचें आशिल्लें देवान लेखलें की तो हांव म्हणून आनी म्हगेलें हांव स्वागत कर कृष्णा कुडले कळटा की सुदामाल मनांत कसं की आयलां म्हणून तेन्ना तो कुडले कृष्णा सांगता की तूं कुडगासस न्हय आमी सांदीपणी मुनील आश्रमांत ओट्टू आशिल्लीं ती तेन्ना आमी सांदीपणी मुनील आश्रमांत तांणी रात्री आमी एक पंत लाकूड करचें केलेलें आनी जोरार पावस आयलो रान्नांत आमी सगळे रात्री ओट्टूची झाडार बैसून आशिल्लीं पावस उणी जावते तोळतें आनी नेक्स्ट डे आमी चमकलेले तेन्ना सांदीपणी मुनी भारी खुशी जालेली म्हळ्यार तो सुदामा ब्राह्मण सांगता की म्हाका कुर्तस तुगेलो तूं अशें लेखून की हांव विसरला म्हूण आनी तेन्ना कृष्ण सांगता की संदीपणी मुनीन सांगिल्लें न्हय की आमी दोग जाणां शरणागती पळोवन सांदीपणी मुनीक भारी खुशी जाली म्हणून की गुरुल आदेश पालन करच्या खातीर कितली कश्ट आयला जाल्यार तुमी तें तुमगेलें कसं कर्तव्य असेल त्या गुरुल प्रती ते तुम्ही केल्लें म्हणून म्हळ्यार देव एक्झाम्पल दाखयता की शरणागतीचें इम्पॉर्टन्स कितलें आसा म्हणून ह्या एक्झाम्पलांत आमी पळयता आता what are the practical things we can do to apply the principle of अनुकूल्यस्य संकल्प प्रतिकूल्यस्य वर्जन म्हळ्यार आता आमी भगवद्गीतेचे कोर्स करतना आमी पळयलेलें आसा ABCD फॉर्म्युला दीज आर द व्हेरी सिंपल फॉर्म्युलाज विच वी कॅन अप्लाय हाजे विशय आमी म्हळ्यार अनुकूल आनी प्रतिकूल कळका न्हू प्रॅक्टिकली कशी करता म्हणून आनी हे वशियारी तुमी तुमगेलें तुमी फॉर अ मोमेंट तुमी थिंक करया ती
की तुमकां 24 hours आसा डेन तू कितले टायम तुमगेले हांतू वत्ता म्हूण प्रतिकूल अनुकूल संकल्प अनुकूल आशिल्ली वस्तू कितले टायम वत्ता म्हूण सो त्या लेकारी तुम्ही सेल्फ एनालिसीस करूं येता असोसिएशन म्हळ्यार देवाल भक्ती देवाल संघ खंयचे 64 वस्तू आसा भक्तीच्या लिंबान तातूंत पुरापशी होड साधू संघ म्हणून सांगिल्लें आसा खंयची देवाल भक्ती विशय उलयता ती देवाल विशय आयकुचें देवाल भक्तां जेन्ना लोटू फ्रेंडशीप करचें तो एक व्हड विशय आतां हें भागवत पुराण कोंकणीश प्लॅटफॉर्मार आमकां रेग्युलरली व्हड भक्तांले संघ करची मेळटा आसा विश्वरूप प्रभू त्या दिवस भक्ती रसामृत महाराज आयिल्लीं ती आनी कितली की पुरा जन व्हड सिनियर डिवोटीज हे फॉरमार उलयता आसा ती इंटरॅक्ट करता आसा ती सो आमकां हे फॉरमा थ्रू हें असोसिएशन मेळटा आसा सो मिनिमम एटलिस्ट प्रतिकूल तुम्ही स्टार्ट करतात म्हणून जाल्यार कितली जाता तितली साध्य आसा जाल्यार एटलिस्ट वन्स अ वीक खंयचे एक सत्संगा भाग घेवचें तेन्ना ते प्रतिकूल जाता वन स्टेप एट अ टायम म्हणजे एक पंता मस्त करूं जायच ना आमकां दिसता इतली करूं जायना म्हाका म्हूण डजंट मॅटर एक लेक्चर पुणी मिनिमम अटेंड करयात पर वीक जाल तितले सेशन्स अटेंड करयात बुक्स म्हळ्यार भगवद्गीता श्रीमद भागवतम आसा न्ही मस्त सकट सामसान बुक्स आसा ती मुखार जावन बुक्साचे विशय वय सिरीज येतले भागवत पुराण कोंकणीन तूं जाल्यार बुक्स वाजूचे एवरी डे 10 minutes भगवद्गीता 10 minutes ना एक श्लोक पुणी वाजया ती एक श्लोक पुणी वाजूचे ड्युरींग द वीक वी आर व्हेरी बिजी वीकेंडारी हाफ एन आवर 45 minutes वाजयात कितली चड जाता ऑफकोर्स ते बेटरची जाल्यार मिनिमम एक स्टँडर्ड जावन घेया ती कसले की हें अनुकूल आसा भक्ती खातीर मागीर चॅन्टिंग आतां आमी गोत आसा की हें नामस्मरण करचें हें कलियुगाचें युगधर्म म्हणून सांगिल्लें आसा कली काले नामरुपे कृष्ण अवतार म्हळ्यार देव कशी आतां फुडें व्हड रेडिओ न्ही आशिल्लें कसं कसं आतां उखळू जायना आशिल्लें व्हड आतां पुरा फॅसिलिटी मोबायलान तूं आसा और सानसान इन्स्ट्रुमेंट्सान तूं पुरा पोर्टेबल रुपार आसा म्हळ्यार हेकड दोकून तेकड वर येता तशींची कलियुगान तूं देवान तागेल पुरा पावर देवाल नामान दवरलेलें आसा म्हळ्यार पोर्टेबल फॉर्मान कृष्ण आमगेले आयिल्लो आसा सो आमी कृष्णाक आमगेलो तूं खंय जावका थंय घेवन वचचे येता खाली तागेलें नामस्मरण करता अशें येता सो मिनिमम तुम्ही रूल करूं येता की हां हरे कृष्णा महामंत्र जप करता आसा ते जपांत भावन कसन आसा की देवा म्हाका शरणागती कशी करचें कशी येवचें म्हणून म्हाका मन आवडचें ना जाल्यार तूंची दाखोवन दी हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे अशी म्हणून भावनान जप करता अशें मिनिमम तांतूय कसं स्टँडर्ड्स दवरका एक राउंड पुणी करता तुम्ही करनात जाल्यार ऑफकोर्स कितली जाता तितली करूं येता आयडियली कसं प्रिस्क्रायब करता ती की 16 राउंड्स करका म्हणून 16 राउंड्स करका जाल्यार कितले टायम लागता अबाउट 1.5 hour to 2 hours लागता तितले म्हाका करूं जायना चायत कितली करूं जाता तितले जेन स्टार्ट करूं येता हें मागीर अनुकूल देवाल भक्ती खातीर कसले कलियुगाच धर्मूच हें न्हय की नामस्मरण करचें नाम जप करचें आनी देव अवेलेबल आसा आमी केन्ना नामस्मरण करता ती सो आमी टायम काडून हें 2 घंटे दिवसाचे ओन्ली 2 hours आउट ऑफ 24 hours देवाल नामस्मरण करचें सुरू केल्यार तें कसन जाता तांतूं देवाल पोटेन्सी आसा फुल पावर आसा ताजे निमित्त देव आमकां आनिकय अनुकूल जावचे तसले वस्तू करचे दिता पुरा जनांना भक्तांना तूं लायफाचे एक्सपिरियन्स आसा अनुभव आसा की केन्ना चांग रुपार जप करता ती नामस्मरण करता ती तांगेले जिवनांत पळय आनिकय सेव करचे तांकां भाग्य मेळटा आनी कशी जावन कशी तांगेले मस्त सकड भक्तां लोट कनेक्शन जाता ते इच्छ पाविल निमित्त तो चांग रुपार जप केल्यार ते भारी अनुकूल आनी डायट म्हळ्यार कसन आमी कसन घेता ती जेवण करता ती तें देवाल ओटू उडगास करून प्रितीन देवाक ऑफर करून तेका आमी खावचें कांय नातल्यार थोडे दूद साखर बदाम ड्रायफ्रुट्स कसन करता ते ऑफर करून आमी केन्ना ते घेता ती प्रसाद रुपारी त्या भावनेन वय घेताना देव आमगेले मनांत आशिल्लें ते प्रसाद ग्रहण केले निमित्त आमगेली भावना चांग जाता म्हूण सांगिल्लें आसा सो दीज आर ABCD हें प्रॅक्टिकल फॉर्म्युला आसा आनी प्रतिकूल आशिल्लें कसं वस्तू आसा म्हूण पळय येता प्रतिकूल आशिल्लें प्रभुपाद स्वामीन हें हें आयच्या काळांत तूं हें एकदम कॉमन आसा स्पेशली वेस्टर्न वर्ल्डांत हें मस्त कॉमन आसा इंडियान तूं आतां प्रॉमिनंट जाता आसा म्हळ्यार ಸ್ವಲ್ಪ एक 50 वर्स फुडें पळयलें जाल्यार इंडियांत वय इतलें सकट नाशिल्लें जाल्यार आतां हें एकदम कॉमन आसा पिवचे एक अभ्यास आसता मस्त जनाक त्या प्रतिकूल आसा म्हळ्यार इंटॉक्सिकेशन वी हॅव टू गिव अप दोनीचें गॅम्बलिंग इन एनी फॉर्म मस्त जना अभ्यास आसता गॅम्बलिंग करचें
हें कसलें पुरान तूं कनेक्शन आसा म्हळ्यार पुरा देवाले अंश न्हय. आतां विंगडकनचे आमी नॉर्मली नॉन व्हेजिटेरियन कसं नाही खातात म्हणून जाल्यार विंगडकनचे एक प्राणी कोण एक टेक्निकली आमी पळयल्यार आमी एक फॅमिली पुरा जन देवाले अंश मारून खाता ना देवा खुशी जातल खंडित जायना. मागीर गॅम्बलिंग म्हळ्यार कसं नाही गॅम्बलिंग म्हळ्यार खंयच्याय रुपारी बॅटिंग करचें ताजे निमित्त कसं जाता ताजे निमित्त लोभाची भावन वाडटा आमगेल्या मनांत. कसले बॅटिंग गॅम्बलिंग म्हळ्यार कसं नाही मिनिमम कसं की एफर्ट घालून मस्त दुड्ड करचें तसं तें एक मेंटॅलिटी आसता की इतलें करून मस्त करचें. त्या मेंटॅलिटी इज अ गॅम्बलिंग मेंटॅलिटी की थोडे वेळ कसं नाही करनाशी मस्त कसं की प्राप्त करचें इच्छा आसता पळय तें गॅम्बलिंग ताजे निमित्त लोभ वाडटा आनी ते लोभ मनांत असल्यार ते भक्ती खातीर प्रतिकूल जाता. मागीर आनीक एक पॉयंट आसा इलिसिट सेक्स म्हळ्यार वार्डिकेज रिलेशनशिपा भायर कसं नाही मैथुन्याच रिलेशनशिप दवरचें त्या प्रतिकूल आसता आनी ताजे निमित्त भार एक नमुने लायफांत कॉम्प्लिकेशन्स येवचे साध्य आसता आनी एक प्रकार ते आध्यात्मिक लेवलार देखून एकदम आमी ड्रॉप डावन जाता ती. सो वेन वी हॅव रिलेशनशीप विदीन द सेक्रेड इन्स्टिट्यूशन ऑफ द मॅरेजा भितरी त्या रिलेशनशीप असल्यार ते अनुकूल आसता. मात आतां कॉमन जाल्लें आसा वेस्टर्न वर्ल्डांत एकदम कॉमन आसता केन्ना रिलेशनशिपा भायर फिजिकल रिलेशनशीप दवरता ती तेन्ना तें एक प्रकार प्रतिकूल आसता म्हूण सांगेत. सो हे 4 बेसिक फॉर्म्युलाज वील सी आर प्रतिकूल आसा म्हूण सांगेत. सो अनुकूल्यस्य आमी 4 आमी पळयलें आमी उडगास दवर येता ABCD असोसिएशन बुक्स चॅन्टिंग डायट आनी तुमी हे सेल्फ एनालिसीस करून पळयात की तुमगे 24 आवर्सांत तुमी कितले टायम हक्क दिता आसा ती म्हूण. सो त्या प्रकार तुमगेलें शरणागतीची भावना वाडटली. At we'll complete it at 9:25 as I'll request for 10 minutes more. So we'll complete by 9:34 or 9:35. At एक small एक meditation exercise करूया. एक पंता आता रुक्मिणी प्रिया माताजीन इंट्रोडक्शन सांगलें म्हणजे समटायम्स पुरा असल्यार एक लायफांत एक अनहॅपीनेस आसता म्हणून तशी आसता. तो एक मनुष्य एक पंता एक डॉक्टराले वता खंय आनी तो निमगेत खंय डॉक्टराले की म्हाका कसं की आय एम नॉट हॅपी कसं की म्हाका म्हणल्यार पळय जिवनान सूख ना म्हणटात पळय कसं की एक दुख्ख आसा कसं करचें म्हणून म्हाका कळना. मागीर म्हाका तूं कसं ट्रिटमेंट दिवका म्हणून डॉक्टर पळयत खंय चॅकींग करता खंय पळल्यार फिजिकली तो समज म्हळ्यार शरिराच कांय बाद ना कसं की मेंटल इश्यू आसा म्हणून ताका डॉक्टर सांगता खंय हांव तुका 4 चिट्ट बरोवन दिता आनी तूं तुगेले फेवरेट जाग्यार वचून हे 3-3 घंटे नंतर एक चिट्ट ओपन करी म्हणटा खंय डॉक्टर. 9 घंटे एक चिट्ट ओपन करून वाजी तांकां तुका सांग बरयलां 12 घंटे एक चिट्ट ओपन करून वाजी 3 घंट्यांनी 6 घंट्याक हे मनशाक दिसता की हें कसं विचित्र प्रिस्क्रिप्शन दिलां वा डॉक्टरान हें कसं न्हय म्हणून जाल्यार जायता म्हणून ताणें सांगिल्लें म्हळ्यार ताका डॉक्टरा कसं की विश्वास आशिल्लो जायता करुया म्हणून. सो नाव एट दीस मोमेंट आमी पुरो कोण सेमिनारांत पार्टिसिपेट करता आसा ती तुमकां साध्य आसल्यार तुमी हें मेडिटेशन एक्सरसायजान तूं 4-5 मिनिट्सां खातीर भाग घेयात. तो मनुष्य आशिल्लो तो बिचार वता खंय म्हळ्यार तागेलें फेवरेट प्लेस तें आशिल्लें म्हळ्यार ताका सांज देखून तें बीच भारी लायक जाता तशें तो थंय वचून बसके म्हळ्यार डॉक्टरान सांगिल्लें की तुगेले फेवरेट प्लेसार वचून बैस म्हूण आनी उडगास करी म्हूण. सो नाव वी कॅन ऑल्सो तुमकां साध्य आसल्यार दोळ बंद करून जेव केलें मेडिटेशन करता जाल्यार करया ती. जस्ट थिंक ऑफ इट. तो फर्स्ट इमॅजीन तुमी बिचार बसलीं तो तुमगेले फेवरेट प्लेसार बसलीं ती जस्ट इमॅजीन फॉर अ मोमेंट. फर्स्ट चिट्ट तो ओपन करता खंय डॉक्टरान तांतूं बरयलें खंय लिसन केअरफुली म्हूण मन दिवन कान दिवन आयका म्हूण. तेन्ना ताका दिसता खंय हें चिट्टान हांव 3 घंट्यांनी बैसू काय डॉक्टरान सांगलां एक दिवस काण हें करका म्हणून हें कसं ना बा म्हूण लिसन केअरफुली म्हूण. असो डॉक्टरान सांगिल्लें न्हय तो दोळ बंद करून आयकुचें सूर करता खंय समुद्र आवाज येता ताका हगूर हगूर म्हळ्यार तागे लायफ इतली बिजी आशिल्लें कसं नाही पुणी कसं नाही म्हळ्यार डेली कसं की एक्टिविटीज करचें रुटीन तूं हें जाल्लें तें जाल्लें हें प्रॉब्लेम तें प्रॉब्लेम. फॉर द फर्स्ट टायम मस्त दिवस नंतर तो कसं की एक कनेक्शन जावचें सूर जाता. आमगे लेकार आमी पळयल्यार केन्ना भगवद्गीता देवाल नामस्मरण केअरफुली आयकता ती लिसन केअरफुली. हरे कृष्णा महामंत्रान आमी म्हणटाना जप करताना मेकॅनिकली म्हणचे न्ही हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम मेकॅनिकली न्ही लिसन केअरफुली
एक एक वस्तू, एक एक शब्द, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, केअरफुली लिसन करता. सो तो 3 घंटे ते आयकता आसता, ताका कळटा की कशें की एक मस्त दिवस देखून तें एक सेन्स ऑफ पीस म्हणटात पळय, मनांत एक शांत येता पळय, तें एक फिलींग ताका घोर येता की. सो यू ऑल कॅन ऑल्सो टेक पार्ट इन दिस मेडिटेशन एक्सरसाइज. तुम्ही तें चिट्ट ओपन केलें अँड द फर्स्ट इन्स्ट्रक्शन इज लिसन केअरफुली. सो तुम्ही सराउंडिंग्स तुमगेलें कॉन्शियस जे आहा ती, आनी कसन तुमगेलें तें फेवरेट प्लेस आसा, तुमगेलें खंयचें की एक मंदिर लायक जावचें पुरो, और तुमगेलें कसन की तुम्ही त्या प्लेसा वचचें. सेकंड पॉइंट तो 3 घंटे नंतर ओपन करता काय, आणि त्या चिट्टारी डॉक्टरान बरयलें की ट्राय रिचिंग बॅक म्हूण. ते ट्राय रिचिंग बॅक म्हळ्यार कसन मस्त सकट आमी केन्ना कसन जाता आमगे जिवनांत आमकां कसं मेनली ताजे वयर आमी फोकस करतात. कसं चांग वस्त आसा पळय, हॅपी मेमरीज असतात आमकां, कसं कसं सान विशयांत आमकां कितली खुशी जाता, ताजे वयर आमी मन भरना ती. कसं ना आसता पळय ताजे वयर फोकस करता ती. सो ट्राय रिचिंग बॅक म्हळ्यार ट्राय रिचिंग बॅक अँड कनेक्ट विथ हॅपी मेमरीज. आता तुम्ही कितले सकट आमी भक्ती कॉन्टेक्स्टांत पळयल्यार कितले की सकट आमगेले जप करताना और भक्ता लोट इंटरेक्शन करताना और भजन सिंग करताना कितले की सकट तुगेले हॅपी मोमेंट्स अशे पुरो ताजे विशय उडगास करया ती. मस्त सकट आमगे लायफान चांग चांग विशय आमगे मालगड्यान आशीर्वाद दिल्लो, कसं की चांग रुपार कसं की एक फंक्शन जालेलें. सो वी कॅन फोकस आवर लायफ टू मेक इट मोर पीसफूल बाय फोकसिंग ऑन द गुड थिंग्स इन अवर लायफ. खंयचे जनाल चांग गुण, चांग वस्तूर आमी केन्ना फोकस करतात, दॅट हेल्प्स अस. तिन्नी चिट्ट त्या डॉक्टरान बरयलें कसं न्हय, एक्झामिन युअर मोटिव्स म्हणून. कसं जालें की मस्त सकट आमी करसने करताना पळय आमी कसं की एक जावका म्हणून, हें म्हाका जावका तें म्हाका जावका म्हणून आमी कसं की त्या मोटिवार वता ती, आनी त्यांची मोटिवार पळय आमी भक्तींत वय अप्रोच करता ती, की म्हाका हें जावका, म्हाका तें जावका, म्हाका हें जावका. मात रियली केन्ना आमगे हॅपी मोमेंट्स आसल्यार पळय तुमी पळयल्यार तुम्ही कसं की निस्वार्थ भावनेन केन्ना तुमगेल चेडूवाल की, फॅमिलीच की, आवस बापूल की, और भक्ताल की, गुरुल की, केन्ना निस्वार्थ भावनेन तुम्ही केन्ना सेव केल्या पळय, त्या रियली इज द राईट मोटिव्ह. जनरली आमगेले मोटिव्स कॉम्प्लेक्स असता ती, कसं की आमगेल कसं कसं इंटेन्शन असता खंयच्याय विशयन, ताका भक्तींत आसतानाय आमगेल पुरा मनांत तशी दोष त्या पुरा आमी घेवन येता ती भक्ती प्रोसेसांत. भक्तींत येत तरी आमी विंगड जनांत दोष सोदिता ती, म्हाका तें जावका, म्हाका हें जावका, एक कॉम्पिटेटिव्ह मेंटॅलिटी हांतू येता. सो एक्झामिन युअर मोटिव्स. सो दिस इज वन मोर पॉइंट यू कॅन मेडिटेट ऑन, की खंयची मोटिवार येता ती म्हणून. आनी लास्ट त्या डॉक्टरान चिट्टार बरयलें की तुगेलें कसं वरीज आसत पळय तें मात्तें तूं बरय आनी तें सोडून यो. म्हळ्यार विथ टायम इट इज नॉट इम्पॉर्टंट. मस्त सकट विशय आमगे लायफान तूं कसं प्रॉब्लेम येता पळय आमी अशें दिसता की हॅज इफ दिस वील लास्ट फॉर एवर हें प्रॉब्लेम. जाल्यार आमगेल जिवनांत स्पेशली कोण मालगड आसत ह्या सेशनांत तुमी कितले सकट कश्ट अनुभव करून अशें पुरो ह्या जिवनांत, जाल्यार तांतूं दुखून पार जाल्ली ती, आनी तांतूं दुखून तुमी मुखार सून चांग रुपार कसं कोरका तें केलें आसा. सो रायट युअर वरीज ऑन द सँड. सो हें एक स्मॉल मेडिटेशन एक्सरसाइज आशिल्लें, जस्ट टू म्हणटात पळय अँकर आवर सेल्स, म्हळ्यार कशी एक मनोस्थिती आसूं का म्हणून. आमी लिसन केअरफुली, स्पेशली आमी जप करतना चांग रुपार आयकून तें जप केल्लें, चांग हॅपी मेमरीज आउट कनेक्ट करता ती, कसं लायफान चांग आसा ताजे वयर फोकस केलें. जनरली वी टेंड टू थिंक नेगेटिव्ह. हें खोळका हें ऑटोमॅटिकली बाय डिफॉल्ट जायना. हें आमी मन दिवन हें करची ट्राय करता. एक्झामिन युअर मोटिव्स. नॉर्मली आमकां दिसता की हें पुरो करचें टायम ना आसता म्हणून, जाल्यार तो मार्टिन लुथर किंग म्हूण आशिल्लो पळय फेमस तो आशिल्लो, ताणें सांगिल्लें की मस्त काम आशिल्लें तेन्ना हांव 1 घंटे चेड प्रार्थना करता आशिल्लो म्हणून. तशींची आमी आमगे लायफ कितलेंय बिजी आसल्यार आमी आमगे नामस्मरण करचें, जप करची टायम काण केल्यार मार्टिन लुथरान कसं किंगान सांगिल्लें की नॉर्मली कितले प्रार्थना करता पळय ताजे की हांव 1 घंटे चेड प्रार्थना करतलो म्हाका मस्त काम आसल्यार म्हणून. म्हळ्यार आमी केन्ना नामस्मरण जप कसं अनुकूल आशिल्ली वस्तू करता ती, तेन्ना विंगड कसं कार्य आसा आमगेल्या जिवनांत तें सुलभ जाता. मस्त काम आशिल्लें तें सुलभ जाता म्हणून हें पॉयंट एक आमी नोट करूं येता. आनी ही एक भावन आसा पळय, आतां नेक्स्ट सेशनांत आमी शरणागतीची कसं भावन आसा ताजे विशय सांगिल्लो आसा. राधानाथ स्वामी सांगता आशिल्लें की नेवर लीव युअर प्लेस ऑफ मेडिटेशन म्हणून. कसनय जिवनांत आसल्यार तुमी केन्नाय मनांत दवर येता
की वृंदावनांतू राधा कृष्ण सती आणि तांगेल गोप गोपी बालक आवड तांगेल लीला शाश्वत रूपार जत्ता आसके जीवनांत कसने सृष्टींत चेंज जाल्यार वय ती देवा लील आस पळय ती शाश्वत रूपार जत्ता आसा नथींग चेंजीस देर त्या शाश्वत रूपाक आमी घट्टी दवरून कनेक्ट जाल्यार आमगे लायफांत आमी स्टेबल जावेत एक स्थायी भावान ते शरणागतीच्या भावनेक प्रार्थना करूत. सो टू कंक्लूड लास्ट पॉइंट असं आम्ही सुरेश स्टार्ट करताना सेशन कसं सांगितलंय की शरणागती खातीर देवान अर्जुनाक भगवद्गीता एंड जाताना सांगितलें की शरणागती येऊ का म्हणून जाल्यार भगवद्गीता स्टार्ट जालेली वय शरणागतीनाची. सुरे कसान अर्जुन भगवद्गीतेन तू कृष्णा कसन सांगता की कार्पण्य दोषो पहत स्वभावा पृच्छामी त्वाम धर्म समूढ चेतः यशैशान निश्चितं ब्रूहि तन्मे शिष्येस्तं शादी माम त्वाम प्रपन्नम. माम त्वाम प्रपन्नम देवा हांव शरण येता असं म्हाका कसं करचें म्हूण गोत्ता म्हूण. सो इवन वेन वी आर स्टार्टिंग आतां आमी खंयच्याय लेवलार आसूं ती आतां आमी भक्तीन तूं स्वल्प जेन्नान जस्ट भागवत पुराणान तूं एक तरी इंट्रस्ट येवन आमी भक्ती कनेक्ट जावन अशें पुरो मस्त सकट सिनियर डिवोटीज आसात ती आतां तूं खंयचेय आमी लेवलार आसल्यार ईच लेवलार खंयचेय आमगे लायफा सिच्युएशनान ते शरणागती भावना जावूकाची. अर्जुनान सुरे कसन सांगिल्लें आमगेल खातीर तें एग्जाम्पल दिवचें. अर्जुनान सांगिल्लें माम त्वाम प्रपन्नम कसन कोरका म्हणून आमकां जिवनान गोतना आमगेलें तें ज्ञान ना तेन्नाय ती शरणागतीची भावना सुका देवाला प्रार्थना करची देवा म्हाका कसं करची म्हूण कळना तुगेल शरण येता असं म्हूण. आतां तशें देवाला प्रार्थना केली सुद्दां देव आमकां कनेक्ट करतलो भगवद्गीतेचें ज्ञान दितलो आणि मस्त सकट अनुकूल आशिल्लें प्रतिकूल आशिल्लें आतां आमी कशें डिस्कस केलेलें पॉयंट्स ABCD आनी कसं प्रतिकूल आसता कर मात तें आमी करतना आमी स्ट्रगल करता ती आमकां तें स्वाभावीक रुपार करचें जायना कश्ट सी जाता इतली इजी जायना की हा देवाल नामस्मरण करचें म्हणजे इजिली जायना. एक एक दिवस नामस्मरण करतना भारी चांग मुडार जातलें एक एक दिवस नाक कशी दिसतलें ताकाची तांतुवय कोरका जाल्यार देवान कसं सांगचें आसा दैवी ही एषा गुणमयी मम माया दुरत्यया माम एवं ये प्रपद्यन्ते मायामेतां तरन्ति ते. देवान कसं सांगचें आसा मामेव प्रपद्यन्ते मायामेतां तरन्ति ते. हांगाय देवान कसं सांगचें आसा आमगे लायफान तूं आमी भक्तीची प्रोसेस सुरू केल्लें अशें आमकां कळ्ळें फुडें आमकां कांय गोत नाशिल्लें. आतां भक्ताल संघांत येवन आमकां कळ्ळें हा नामस्मरण कोरका वेजिटेरियन फूड प्रसाद रुपार घेवका भक्ताल संघान तूं सत्संगांत भाग घेवका आनी म्हळ्यार चांग रुपार ते कसं आमकां देवान दिलें शास्त्र तें वाजूका तेन्ना ते सस्टेन करूं आमी कसं जालें की आमी भक्तींत आयले सुद्दां सगळे एक प्रकार एंथुजियाझम मस्त आसता हो नवे जन मेळ्ळी ती हो हरे कृष्णा मंत्र म्हळ्यार कितलें लायक जाता स्वल्प काळान करूं जाता की ना थोडे कश्ट जाता आपास करच्याची काही कश्ट जाता कितलें करचें तशी मनां येता तशी मनान तेन्नाय देवान सांगचें मायामे एव प्रपद्यन्ते तेन्नाय आमी शरणागती येवका आनी हें प्रोसेस फॉलो करता करता एक टायम येता केन्ना देव सांगता मन्मना भव मद्भक्तो मद्याजी माम नमस्करू माम एवेश्यसि सत्यम ते प्रतिजाने प्रियोसी मे. म्हळ्यार तें थर्ड लेवल केन्ना आमकां कसं कोरका तें कळ्ळें आमी स्टार्ट केलें शरणागती येवन कसं म्हणलें अर्जुनान सुरे शादी माम त्वाम प्रपन्नम म्हाका कसं गोतना. सो आमी स्टार्ट करतना भक्तींत आमी त्यांची भावना शरणागती येवका की म्हाका भक्ती विशय देवाल विशय कसं गोतना म्हाका चांग भक्तालें गुरुल शरणा येवन चांग रुपार बुक वाजून सत्संगा वचून हांव शरणागत रुपारी चांग रुपार श्रवणम कीर्तनम सुरा हांव आयकता म्हणून मागीर आमी प्रोसेसांत भाग घेता ती मात प्रोसेस भाग घेतना सुरे दिसता की सुलभ अशें पुरो म्हूण मात करता करता कश्ट जावचे सूर जाता ते कश्ट जावचे सूर जाताना कसं करका सस्टेन करचें आपास शरणागती येवका मामेव ये प्रपद्यन्ते. देव सांगता दैवी हे एषा गुणमयी मम माया दुरते भारी कश्ट आसा सुलभ नाय जाल्यार तेन्नाय कसं करका मामेव ये प्रपद्यन्ते आपास शरण येवका आनी हे शरणा येवन आमी कशी पुणी कोण हे स्ट्रगला दुखून मुखार सुन आयले सिद्धा त्या स्टेज येता केन्ना आमी सांगिल्लें पळय प्रतिजानी प्रियोसिमे म्हळ्यार प्रितीन आमी शरणागती येवचें. सो खंयचे स्टेजार आसूं आमी भक्तीन तूं सूर करतना आमकां शरणागती येवका मध्यंत आसतना शरणागती येवका आनी केन्ना आमी दैवाल भक्ती प्राप्त करता ती तेन्ना कसं करका
तेन्नाय शरणागती येवका प्रितीन आनी त्या देवाक भारी खुशी जाता. देव कसं सांगता प्रतिजाने प्रियोसी मे म्हणून. सो आता आमी कशी पुणी करू हें देवाल भक्तीचें ट्रेनार चडलेलें आसा हें भक्ती प्रोसेसाचें मस्त सकट जातलें जाय नासतलें जाल्यार हें ट्रेनार दोकून देंवन वचचें नाका ती मध्य स्टेशनान देंव नाका ती ट्रेनार बसया ती ಸ್ವಲ್ಪ कष्ट जावचे पुरो एक एक पंता नामस्मरण करचे कष्ट जाता एक एक पंता सत्संगा टाइम काडचे उणी जावचे पुरो एक एक पंता कसं कसं सर्वीस मेळटा ते करचे कष्ट जावचे पुरो कशी असो चड उण जावचे पुरो जाल्यार ट्रेनार दोकून देंव नाका ती हें शरणागती प्रोसेसान तूं कितल्या वयर तो असल्यारी बसया ती खंडित देव आमकां फायनल डेस्टिनेशनान तूं देवाल दयेन खंडित आमी पावता ती. सो वेदर यू आर इन स्टार्टिंग वेदर यू आर इन द मिडल ऑर यू हॅव अचीव्ड भक्ती तिन्नी स्टेजार शरणागतीची भावना मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणून सांगता. सो हांव सेशन हांगा एंड करता. सॉरी हांव एपोलॉजीज करता की 10 minutes चड घेतलें. लास्टार आमी चैतन्य महाप्रभू कोण हे शरणागती अवतार तांणी आमकां दाखोवन दिलेलो आसा आमी तांगेले प्रार्थना करुया की आमकां हे शरणागतीची भावना खंयच्याय रुपार देवा मुखारसून येवचे दी आमगे जिवनांत तूं हें प्रेम देवाल खातीर प्रेम जावन आशिल्लें तें अत्यंत उत्तम आसा तें आसल्यार आमकां लायफान तूं आमगे पुरा एस्पेक्ट्सान आमकां सॅटिस्फॅक्शन तृप्ती आनंद मेळटलो. आमी प्रार्थना करूं हें सेशन एंड करुया. नमो महावदान्याय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नामने गौरव नमः. कसं की भक्तान पुरा सांगिल्लें आसा होडोर भक्तान बरोवन दिलेलें हांव सिंपली रिपीट केलेलें आसा. कसं तांतूय चूक जावन आसल्यार तुमी पुरा जनांक क्षमापण करून दिवका. आनी हें आमी फर्स्ट 2 एक्शन पॉयंट्स पळयलेले अनुकूल्यस्य संकल्प प्रतिकूल्यस्य वर्जन मात तें शरणागतीची भावना कसन तें नेक्स्ट 4 पार्ट्स आमी ट्यूजडे डिस्कस करुया. सो जस्ट एक क्विकली एंड करता जाल्यार आमी हें करता जाल्यार फर्स्ट आमी पळयलें की शरणागती म्हळ्यार कसन हें म्हणून आमी तें डेफिनेशन पळयलें अनुकूल्यस्य संकल्प प्रतिकूल्यस्य वर्जन रक्षसिति विश्वासो गोपतृत्वे वर्णम तथा आत्मनिक्षेप. मागीर आमी पळयलें की मेडिकल ट्रिटमेंटाचें एग्जाम्पल घेतलें कशी डॉक्टरान आनी शरणागतीचें तें सेम आसा म्हणून आनी देवा कसन प्रिती डेफिनेटली आउट ऑफ लव सरेंडर केल्यारी म्हणून जाल्यार आमी त्या सिच्युएशनान तातूंत ना ती की देवाक प्रितीन आमी सरेंडर करूं येता. भक्ती शूड बिकम अ पार्ट ऑफ युअर लायफ. मागीर बली महाराजालें एग्जाम्पल आमी पळयलें. मागीर रामायणाचे वेरियस एग्जाम्पल्स पळयलें आमी नवविधा भक्ती. मागीर कृष्णाल एग्जाम्पल पळयलें कशी तो सांदीपनी मुनीक शरणागती पाविलो. मागीर अनुकूल कसन आसा सिंपल फॉर्म्युला आमी पळयलें ABCD आनी आमी सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन म्हळ्यार चिंतन करता की आमी ह्या विशयार कितले टायम स्पेंड करता आसा ती म्हणून. मागीर कसं प्रतिकूल आसा आमी ते 4 पॉयंट पळोवन घेतले. मागीर आमी ते मेडिटेशन एक्सरसायज केलें की कशी आमी केन्ना वेन वी एग्जामीन आवर मोटिव्स आमी चांग वस्तूचे आमगे लायफार फोकस करता ती देन आमकां जिवनांत मुखारसून येता. आनी लास्टार आमी कंक्लूड केलें वेदर एट वॉट एवर स्टेज वी आर शरणागती जावं का स्टार्ट करतात जाल्यार शरणागती जावं का सस्टेन करता जाल्यार शरणागती जावं का आनी भक्तींत मुखारसून आयल्यार आमी प्रितीन शरणागतीच भावनेर आसूं का. सो ती भावन कसन आहे ते आमी नेक्स्ट सेशनांत डिस्कस करुया. पुरा जना धन्यवाद हें सेशन अटेंड केलेल्या खातीर. ट्यूजडे आमी मुखारसून मेळ्ळीं आपास आनी ते नेक्स्ट 4 पार्ट्स डिस्कस करुया. हरे कृष्ण.